Like, subscribe, and get notified. So now we've also noticed the boards that were listing after your report. So I've told the commissioner to send one notice to the pay parking contractor and to ask him to replace all the boards. Pending which we will start fining him until for every day until the boards have been reinstated. But in all written complaints have to come to us now. Everyone is saying everything verbally, but nothing is put officially on record. So now what are we going to tell the contractor also? Every time the people of Panjim have raised an issue, we have spoken to the contractor. As far as the tourists now, nobody has come forward to us, so now we cannot really take action until that happens. But based on this, if somebody submits us a complaint, then obviously we will take action against the contractor also now. In terms of the boards, now we will get him to replace all of them. So. How many days? We'll get in touch with him. No, let him replace it at least by the end of next week. Let him replace everything. Any changes in rates and all? No, rates are the same. हय आणि एज पर हें कितें आसता काय तुवें थंय पार्किंगाचो रेट मारूंक जाय. पार्किंग हो एरिया पार्किंग म्हणून आसूंक जाय. पार्किंग तुजें मार्किंग आसूंक जाय रस्त्यार. हे सगळें कंपल्सरी. हे एज पर एग्रीमेंट आसता. म्हणजे पार्किंग तुवें स्लॉट ते म्हणजे लोकांक सारक्यो गाडयो पार्क करपाक मेळूंक जाय. त्या जाग्यार जी पार्किंग आसा ती नोटिफाय करूंक जाय. तेणे थंय तो रेट मारूंक जाय. म्हणजे सगळो रेट चार्ट. म्हणजे एका वराक कितके, मागीर एक वर जातकच कितके, ते थंय टायमींग मारूंक जाय. कितके टायम पर्यंत कितके पर्यंत सगळो रेट तेणे हें करूंक जाय. तेणे नोटिफाय करूंक जाय. काल इश्यू जाला थंय पार्किंगेचो बोर्ड आसा पूण बोर्डाचे ते हें जाला नात थंय. पूण आतां पेपराचेर टायम आसला की तांकां सीसीबीन कळयला की ते सगळे बोर्ड लावचे म्हणून. आनी त्या रेटीक येत ना म्हणून तो बोर्ड इम्पॉर्टंट न्ही. म्हणूनच तो बोर्ड इम्पॉर्टंट. तो बोर्ड आसल्यार लोकांक कळटा. आनी ट्युरिस्ट आसूं कितें आसूं ताका बोर्ड पयल्यार कळटा न्ही. बोर्ड पयल्यार ताका कळटा. नाल्यार हे फटयता. म्हणजे बोर्ड हे कंपल्सरी करूंक जाय. ते लोकांक कळटा अशें करूंक जाय. म्हणजे ते तुमी हें करा, म्हाका हें करून घाल की हे बोर्ड लोकांक कळटा अशें. आनी सगळी कडेन आसूंक जाय. ज्या जाग्यार पे पार्किंग घेता ते पे पार्किंगेचो रेट सगळ्यांक कळपा खातीर. तो ट्युरिस्ट जावं लोकल जावं कोणीय जावं तांकां तो रेट कळूंक जाय. Watch on Herald TV.